मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत जाकोब आपल्या 12 जाणां भुरग्यां सांगात आपयता तांकां देवाचे आशिर्वाद दिवन देवाचें येवजण तांच्या जिवितांत कितें म्हूण तांकां कळीत करता. मालगड्या पुता जुदा तो आपयता ताका आशिर्वाद दिवन तो ताका सांगता तूं शिवां बरी जावन आसाय. सर तुजे भाव तुजे मुखार सरपडटले तुका मान गौरव दितले. रायाळ कुटाम तुजें जातलें तशेंच व्हडलो अधिकारी तुज्या कुटुंबांत जल्मतलो आनी ताणें बासुणी दिल्या प्रमाणे रायांचो राय जेजू सोडवणदार ताच्या कुटुंबांत जल्मालो. वय आज आमी संवसारांत जिवन आसा देवान आमकां संवसारांत जल्मा हाडला. देवान जल्मा हाडल्या हर एकले थंय देवाचें एक योजन आसा. देव आपलें योजन आमच्या आवय बापाय मुखांत वडिलां मुखांत आमकां कळीत करता. त्या देखून आमी हर एकल्यानी देवाचें योजन म्हज्या जिवितांत कितें म्हूण आमी जाणान जावन देवाचें योजन आमच्या जिवितांत आमी जारी केल्यार आमी जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जाता. हो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत सामातेजीच्या अंशावळी विशयांत आमकां सांगून आसा. ह्या अंशावळींत 40 नांवां आमी आयकल्लीं आसात. ह्या अंशावळींत रायांचीं नांवां पात्रियार्कांचीं नांवां बऱ्या मनशाचीं नांवां वायट मनशाचीं नांवां दादल्यांचीं नांवां आनी स्त्रियांचीं नांवां आमी आयकल्लीं आसात. तर ह्या अंशावळी मुखांत्र सामाती आमकां व्हरतो संदेश आमकां दिवंक येता. वय देवान आपल्या पुता सोडूनदार जावन धाडटा म्हूण बसयलें आनी देवानी सोडवणीचीं चरित्रां सुरू केलीं अब्रामाक आपोवन आनी अशें जेजू अब्रामाच्या कुटुंबांत जल्मून जे आसलो. त्या देखून ह्या अंशावळी मुखांत्र सामाती आमकां सांगता की जेजून आसा पूत देवाचो तो जन आसा पूत अब्रामाचो तो जन आसा पूत दाविदाचो तो जन आसा पूत मरियेचो. तशेंच ह्या अंशावळींत दादल्यांच्या स्त्रियांचीं नांवां आमी आयकल्लीं आसात. देव आपल्या योजनां सगळ्यांक अवकाश दिता. दादल्यांक आनी स्त्रियांक तो आपयता ताच्या मिसावांत आनी ताच्या योजना वांटो घेवच्याक. तशेंच ह्या अंशावळींत अस्कत मनीस आसात पातकी मनीस आसात. तर देव आमची पातकां बोगसून घेवन आमकां ताच्या योजनांत भागीदार करता. अशें ह्या अंशावळी मुखांत्र सामाती आमकां सांगता की जेजू ह्या संवसारांत आयला आमी पातकां बोगसूच्याक आमच्या सोडूनदार जावच्याक आनी अशें जेजू ह्या संवसारांत आयला समेस्तांच्या बचावे खातीर आनी समेस्तांक ताच्या आपोणेंत आनी मिसावांत तो भागीदार करता. तर आज आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा पयसुबेन जिवन आसा. जेजून आमच्या खातीर कुसार मरोवन आमची सोडवण केला. हेंचें सोडवणेचें काम आनी मिसांव जेजू ह्या संवसारांत आनी पयसुबेन मुंदरसून आसा. त्या देखून जेजू आतां आमकां आपयता ताच्या मिसावांत वांटिल्ली जावच्याक. आमी अस्कत जाल्यार पातकी जाल्यार जेजू आमकां आपयता. जेजूच्या आपणेक आमी पाळो दिल्यार जेजू ताचें मिसांव आमच्या मुखांत्र तो मुंदरशिता आनी ताची सोडवण सर्वां मेळासें करता. हो जन आसा उद्देश आयच्या ह्या वांजेलाचो आनी अंशावळीचो.